रेडी बाब आतां काय मरे सगळे भुरगे आतां भुरगीं सगळीं गोंयचो लोक म्हणटाय डुप्लिकेट सेल्फी म्हूण जाल्यार तूं सेल्फी भशेन जायन तूं कितें लोकांक मॅसेज दिवपाक सोदता आनी भुरग्यांक म्हज्यान एकू म्हणपाक जाता की हांव म्हज्यान लोक जायते म्हणटा अशें कित्याक म्हजे स्टायल मातशें तेजे भाशेन जाता पूण हांव सेल्फी केन्ना अशें करून चड इमिटेट करपाक वचना पूण तें नॅचरली येत म्हज्यान भितर कित्याक हांव सेल्फीचो व्हडलो फॅन आनी ल्हानपणीसान हांवें फकत सेल्फीकूच येयला आनी दुसरें कॉमेडीन हांव चयना आसलो सेल्फीकूच चयतालो आनी दुसरें म्हणटा तें सगळ्यांक मेन म्हणटा तें गुरू तो गुरू जो सेल्फी करतालो तें म्हज्यान केन्नाच करपाक जावपाना आनी जो वावर सेल्फीन केला तो वावर करपाक म्हाका नशीब आसपाक जाय कॉमेडियनाक त्या लेजंडाक म्हाका कंपेर करताय आनी त्या लेजंडा भाशेन तूं पोत म्हणटाय तेन्ना बरें दिसता जिवाक पूण सदां सेल्फी तो सेल्फीच सेल्फी भाशेन आनी कोणू कॉमेडियन जावपाना सेल्फी भाशेन आनी खंयचो कॉमेडियन स्टेजीर येवपाना आनी आमकां दुसरो सेल्फी केन्ना मेळपाना सेल्फी तो सदां सेल्फीच उरतलो आनी तो सदां कॉमेडीचो किंग उरतलो आनी दुसरो सेल्फी केन्ना जावपाना हांव मातशें तेजे भाशेन म्हगे स्टायल जाता कित्याक ल्हानपणीसान हांव तेकाच चयन येयला आनी म्हगे मनान काळजान तोच आसा आजून पासून आनी म्हगे व्हडली वीश आयली की हांव सेल्फी बरो एक दीस एक्टींग करतलो म्हूण आनी म्हाका सेल्फी सदां सेल्फी बरो एक्टींग करपाक जाय आसलें पूण म्हगे नशीब ना जालें देवाक जाय आसलो तो देवान तेका आपल्या पळय वयलो देवान तें खूंय आसा तेका सर्गीचें सुख फावो करूं आनी हांव जाणा तो सरकाराच्यान सारको हॅप्पी आसा सगळ्यां आज बोडयांक आनी सगळ्यांक तो थंय वयर भरपूर हांसयत म्हूण सेल्फी वी ऑल मीस यू एन्ड आय लव यू आनी सेल्फी तुका सरकार रावन आसत आसतलो हय सरकार आसतलो हांव म्हणटा की सेल्फी म्हजे बरोबर आसूं जाय आसलो कित्याक म्हाका जाय आसलो तेजे बरोबर एक्टींग करपाक पूण म्हगेलें इतलें म्हणप की हांव सेल्फीक लागीं पासून ना नॉट इवन क्लोज सेल्फी तो वयर आनी हांव सकल गुरू तो गुरू म्हणलो सेल्फी तो सेल्फी पूण कितें जावं तेगे कितें एक्टींग वो कितें आसा तेणें दिलो भुरग्यां मोग लोकांक मोग वो सदां तूं तेज फाटल्यान जिवो दवर जिवो धरपाक हांव आवडटलो जात तितू ट्राय करतलो थँक्यू बाब थँक्यू आमगे डेवीड बाब तेका आतां वळखताय तुमी लोक सदां म्हणटाय तेका डुप्लिकेट सेल्फी जावं हाजे मुखार तेणें सगळें सेल्फी गेलो वावर मुखार व्हरो तेगेलो चेडोय वता आनी होय डेवीडूय तो मुखार व्हरो सोदता आनी तो सेल्फी ते ह्या तियात्र फिल्डान जिवो दवरूं सोदताय देव बरें करूं डेवीड बाब गॉड ब्लेस यू तेगे चेडो जो मायरन तेगे देडिलो वावर एकदम बरे भाशेन मुखार वता सारको बरो मुखार वता सारको हांडमान मुखार वता तेका सगळ्या लोकांनी सपोर्ट केला आनी इशीच करून तेगे डॅडी सपोर्ट केल्ले भाशेन तेगाय सपोर्ट करून तेका उखलून दवर म्हूण हांव सगळ्यांक काळजाचे खोले एकटा आनी तेजे वाटेनसान तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक मायरन खरें बरो वार करता आनी तेका आमगे शाबाशकी फावो आनी जुनियर सेल्फी फकत आमी मायरनाकूय म्हणपाक जाय जुनियर सेल्फी आमगे मायरनूच आनी कोण जुनियर सेल्फी जावपाक जुनियर सेल्फी आमगे मायरनूच आनी तूं म्हाका येदे व्हडले लेजंडाक कंपेर करताय म्हूण तुमकां सगळ्या लोकांक काळजाची कला एकता देव बरो करूं म्हणटा की तूं व्हडले कॉमेडियनाक कंपेर करप म्हळ्यार म्हाका व्हडलें भाग पूण सेल्फी तो सेल्फी देव बरें करूं डेवीड बाब